सो बेश्टेच एक डे आवटाक करूया म्हणून आमी तांकांय घेवन भायर सरले. This is not. आमचे दोन डॉग जणांचे डॉग जण Guys, matching. So इतलीशी चहा पिकली आणि मागीर आमी खंय वयतली जाणा तुमी? आणि आज आम्ही खंयतरी वयता ते तुमकां कळटलें फुडल्या पळोवन. फ्रेंड्स आम्ही देवळांनी पांय पडली आणि रावताली एक भायल्यान रावन सारको. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स हांव आफ्टरनून म्हळ्यार सकाळी मिड मॉर्निंग एक बुकिंगेक गेल्ले कलांगूट सायड. सो म्हाजी सगळी बुकींग बीन जाली आनी सद्या वेकेशन चालू आसा. बट वेकेशनान भुरगीं खंयच वचोंक ना आनी हांवूय खंयच वचोंक ना. ती घरात असली. एक तर तेंची कजन्स पेली तेंच्या वांगडा ती खेळटाली, बिजी असली. प्लस तेंचे प्रोजेक्ट होमवर्क हॉलिडे होमवर्कूय खूब दिल्लो आनी तेंकां रोखडीच परत एक्झाम आसा नोव्हेंबर 2nd विकाक. सो ती प्रिपेर करतात. सो आतां जस्ट हॉलिडे काबार जावपाक सो मद्या एक दीस तेंकां हांव वयताच न्हू. सो बेश्टेच एक डे आवटाक करूया म्हणून आमी तेंकांय घेवन भायर सरलेली आसा. कित्याक हांवें म्हजी माय आनी मामा बी आयज वचपाचें आसलें. सो आमी अशी भायर सरली. म्हाजी सगळी बुकींग बी जाली. बुकींग बी सगळें जातकूर आमी लंचाक गेली. तेंका म्हाज्या वांगडा आसा आरवी. आरवी आसा, बाबू फुडल्यान बसला. सॉरी, बाबू फुडल्यान बसला आनी पळय म्हाजो हॉबी गाडी चलयता. आनी शॉपार कितें चल्लां सांगता तुमकां. शॉपार मॉर्निंग आसलें अपर्णा म्हाजे एक स्टुडंट हांगा जेन्ना हांव खंय गेल्लें पळय न्ही थंय मातशें हेराक बेश्टे अशें ते हेल्पाक अशें येयल्ले. सो एक स्टुडंट हांगा आसले. एक स्टुडंट आयज येवचे ना म्हटलेलें तेजे जिवाक मातशें बरें दिसना. आनी एक स्टुडंट येयल्ले. सो तेका सब्जेक्ट मॉडल आशिल्लो अपर्णा. तेका पळय कितें दिल्लें म्हणून शिकयलां. तेका जस्ट आयज प्रॅक्टीस कर म्हणलेलें हांवें आनी तेजे नोट्सय मातशें बरोवपाचें आसलें. सो तेणें तेजें काम केलें. ते गेले. अपर्णा हाफ डे आसलें. आतां लंच ब्रेक जालो. आमी लंच केलो हांगाच कलांगूटूच आमी लंच केलो आनी आतां थंय शॉपार आसा विशाखा. आनी आयज कोणें अपॉयंटमेंट बी घेतलेली तेंकां हांवें दिवना कित्याक आयज बुकींग आसली. सो पयलींच तेंकां सांगलें आयज आसचें ना म्हणून. सो चड अशी कोण येवचें ना. वॉकिंग कोण येयल्यार मागीर ते विशाखा म्हाका सांगतले. तेंकां म्हाका फाल्यां बीन वचचें पडटा. आतां आमचे कडेन इवनींग आसा. सो इवनींग टायम आसा म्हणटकीर आमी म्हटलें की कितें तरी भुरग्यांक दाखोवया. सो तेंचे डॅडून प्लॅन केलो की तेंकां आग्वाद थंय म्युजियम आसा. हांवें पळोवंक ना अजून. तेका ती खबर आसा न्हू. सो आमी कांय प्लॅन करूं नासले. बेश्टी आमी भायर सर तेंकां घेतली म्हणून आमी अशी हें केली. नाल्यार हांवें आमी बुकींग जावन घरा वयतली आसली. सो भुरग्यांक लागून आमी भायर तेंकां लंच केलें. आमी फॅट फिशान लंच केलें. बरें आसलें लंच. गोवन स्पेशल फीश थाली घेतली. किंग फीश थाली बरी आसली. आनी आतां आमी वयता आग्वाद म्युजियम भुरग्यांक दाखोवपाक स्पेशली तेंच्या खातीर. ते जातकूर मागीर आमी फुडें आयज घरा वयचें ना कित्याक पयलींच हांवें सांगलेलें आयज आमी घरा येवचें ना म्हणून. आनी खंय वचपाचें आसा. सो मागीर तुमकां इतलें हालता आनी क्रूज आनी घेवन वचपाची. सो आतां कितें जालें आमी हांगा रावली बेश्टी मातशी आनी असो पावस बेश्टोच आनी वतूय आसा. हेवटेन वत आसा आनी हांगा पावसो मातसो पळय रेनबो दिसलो. दिसता न्ही. फर्स्ट टाइम रेनबो लागींसून पळयला. केन्ना कसो पळयला? लागींसून गेले गेले पावस गेले. आमी देंवतात आनी मातशी देंवता म्हटल्यार भिजलेली. रेनबो हांगा हे सगळें आग्वाद हे तुमी तुमकां सगळें खबर आहा.
आमीच ती पावोंक ना खंय खंय आतां मातशें हांकां आतां म्युजियम दाखयतली भायर सरता तेच खंय देवची म्हळ्यार आतां कितें पावस ह्या दिसांनी पडटा वत येता सो उदक पळयात कशें जालां तुमकां स्टेप टू ट्रॅवलाचेर खूब मार्केटान सांगलां थंय सगळं वॉटर स्पोर्ट्स म्हाका इतकी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी हे सायडीक येयली ती आमची पणजी सिटी खरें म्हणल्यार हांवच पावना गोंयान कितें कितें हांवच पावना पळोवपाक केन्नाच पळय वचपाक म्हाका टायम मेळना हेणें सगळें पळयलां हांगा पळया सो अशी रिस्ट बँड मेळ्ळा आमकां सगळ्यांक कलर ऑफ द डे आयज ग्रीन सो जेंचे कडेन रिस्ट बँड आसा तेणी फुडें वचपाचें थंय दिला कलर मे बी डेली चेंज जाता दिसता आयज ग्रीन कलर म्हणटा सो अशी फुडें वचून पळयता आतां आमी रियला करताले म्हणून थंय गाडी लावन दवरल्या कित्याक display. This is not a touch screen. Do not lean on the Guess this food. कर ते ट्रीचे ब्रांच वयर व्हर मरे ट्री आतां वयर वयर व्हर कोनशाक आं आतां सांत इस्तेव फोर्ट तो वाच पळोवया मातशें पळोवया वाचूंक कळटा दुसरी का शुगर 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 रीड कर तुमकां सगळ्यांचे फोटोज आसा कोण कोण येता तांकां फोटो मारूंक मेळटा सो सरिता तुजो फोटो सोदताले तूं आनी फ्रांसीस बी आसा जाल्यार हितून सगळें फायंड आवट करताले तूं आनी फ्रांसीस आसा जाल्यार तुमी हांव खुबदां येयल्या न्हू गो बरें मातशें दिसतालें पळया पळय आमचो मेळो आतां कळटा जस्ट पळय रे बरो बिग जाय आनी जाय सरिता मातशी दिसतली पळया तो गेलो वयर तेजी वयर आशिल्लो तो आनी फोटो काडला आपलो पळय आमचे 2 डॉग जाणांचे डॉग जाणा हांकां ही चड मस्ती करता म्हणून तांकां भितर घातल्या आतां रडटा बरो बरो एक्टींग बरो या एक्टींग बरो करता तितलेंच आहा म्हणून फुडें भितर आनी आसा पळय व्हडलें टायम जालो 5:30 पळय तेणेंच थंय स्टार्ट केला मल्ल विणटा आमची पणजी आई
केलो डॉक्टर राम झाले या आता तो करता करता काळो कसो जाऊ ना पण डल असा पाऊस पडू शकता वाव उदक वतले हांगा वयल्यान ल्हारां मारता आनी उदक येता बेस्ट पोका ए भिजले मुद्दम थंय रावता पळय हा भिजपाक अरे तुम्ही भिजतले हा मुद्दम रावल्या थंय कपडे ना आनी हे पळय कशी रावल्या उदका लागून बाबू पळय वाजे पडटले तसो हांव तुमी भिजतली दोगांय ब्लू जाले आयज मॅचींग फोर्ट वयर मरता सो कशी येवपाक रेडी ना आनी आमी आतां वयता भिजपाक रावल्या कशी जावना तुमची आनी उरला मदी आता गेले आणि इतर येऊन गेले सुद्धा आंगा येऊन आम्ही वयर आलो की होय जाल्यार हांव तुमचो काटान म्हाजेर पडले सो फ्रेंड्स आमी आतां आल्वाद पार्ट कवर केलो आनी काळोख जालो काळोख बेगीन जाता एक्चुअली टायम चड जावना टायम जाला 6:30 जस्ट काळोख 8 जाल्या कशी रातची आमी सो आतां आमकां जाय इल्लीशी च्या आमकां म्हळ्यार म्हाका मेन नाचल्यार जायना सो इल्लीशी च्या पितली आनी मागीर आमी खंय वयतली जाणा तुमी आजी मागीर म्हळ्यार खंय ते वीच प्लेस सो फ्रेंड्स आता आमी मडगांव पावले आणि आता आमी आजीबागून रेस्टॉरंटान येयले जेवपाक तुवें कितें चुडीदार घेतला शागोर कितें केलें आजीमाची ओडणी घेतला आजीबाग इतलो खूब बरें इपय आजीबाग इपय आजीबाग पप्पा भैया दादू मम्मा आणि पप्पानी सांगले आजीमा हॅलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग आयज नेक्स्ट डे आणि काल राती आम्ही रावली आजीमागेर सो आमचे हांगा आता देव मेंबर गाडी चलयता हाय गुड मॉर्निंग आयचो वेदर दाखय काल पावस नाशिल्लो पण आयज डेंजरस पाऊस पडला रातभर पडला
सो फ्रेंड्स बारीक बारीक पावस पडटा आनी आमी पावली तुमकां आर्क पळोवन कळ्ळा आसतलें आमी पावल्या चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वतार आनी अशी ही स्टेप्स आसा आतां आमकां स्टेप वयर चडून वचपाक जाय आनी पावसाळेच आसा आनी देंवतात हांगा एक मंकी दोन एक न्हू दोन हो पळय फाटल्यान न्ही का आनी पळय काईन सत्री फुलयली हय एक हो पळयला आनी खूब आसा ते एक न्हू खूब आसा आनी अशी सोपणां सकयल कंटिन्यू जाता दिसता देवळां न्ही सगळें स्लिपरी आसा बट पळोवया कसो आसा ते पावली लागीं आसा सामकी लोक लागले चलून वचपा आनी एक फॅमिली सो फ्रेंड्स ही चडपा लागली आनी पावसा लागून रावली कित्याक आमी सत्री हाडून कित्याक आमी प्लॅन कांयच करूंक ना हो आमचो कांयच प्लॅन नाशिल्लो बट मानय लास्टाक सत्री घेवना आमी घरा कडेन येतना काय घेवन आसली आनी स्टेप्सां पळय अशी आसा शायन जाता शेळो बीन येयला काय खबर ना स्लिपरी ना तितले ना बरें स्लिपरी अशें ना बरें सो अनप्लॅन्ड अशें ट्रीप कित्याक हे अनप्लॅन करतेच बरें हांव न्हू प्लॅन करपा पावना आनी हांव खंयच पावना केन्नाच आतां मातशें वयता आनी अशें मातशें अनप्लॅन करून खंय पावता आनी आमचे माई ना माई आमचे आउट ऑफ स्टेट माई आनी किर्ती गेला हरियाणा आमचे समागमाची थंय सेवेची सगळी तयारी चल्ला सो थंय गेला ते येवपाचे आनी 1-2 दिसांनी नाल्यार तेय मे बी पावतले आसले रावून वयता बाबू गेलो बाबू फुडें हय पळय मा सो पावली वयर चड ना आतां इतली धरल्या क्यूट हॅलो क्रॅब बाय बाय क्रॅब ट्रॅप कशी येयले म्हणटा तेजी मम्माय आसा तर सो फ्रेंड्स आमी देवळान बी पांय पडली आनी रावताली एक भायल्यान रावंड मारपाक बट अबय पावस झडटा मोठो ना बट आसा आमी हांगाच रावल्या मातशी वेळ भायर एक रावंड मारतली आनी मागीर आमी वयतली म्हाका रोखडें पावोंक जाय पावसान मातशें थंड आसा मात बरें दिसता पावसान पळोवपाक बरें दिसता एक्चुली पण आमी एकच मिस्टेक केल्या आमी कांय हाडूंक ना ताई आमचे एकटेच शाणे पळय ताई एकटेच आमची सत्री घेवन येयला एक सत्री आमी कांय हाडूंक ना जस्ट देवळा भायर धुकें पळयात कसले आवय वाट बी दिसतली काय खबर ना आनी टायम जाला 2:12 सानय जावना सो फ्रेंड्स पूण बरें अशें पळोवपाक मेळ्ळें म्हाका अशें मातशें वयर पळोवपाकच येवंक जाय आसलें केन्ना पावूना म्हणून सो जालें बरें पळोवपाक मेळ्ळें आमकां 1-2 वरां भितर वचपाक जाय बेगीन सो सरावंडींग व्हडली तुळस आसा पळय व्हडली तुळस आसा आनी असो आमी एक रावंड मारता देवळाचो फुडें दाखयता तुमकां ओ कितें हे सगळे फातर वयरसून हांगा पडल्या ना ते भितरल्यानूच येयले ना भितरल्यानूच ते तळप येयल्लें आसा बाबा सगळ्या देवळान भितरूय बी आसा पळयलें ना एक फातर देवळान भितर आसा 1-2 आसा 2-3 तारीख बी आसा हेजेर श्री विष्णू महादेव मेनाक राजा सो फ्रेंड्स कालच्यान आमी भोंवत आसात मी पळयलें सगळें सो म्हाक पायली घरा ताई चडले बसीर आनी ते बसीन वचपाचें आनी बाबू आनी बाय रावली मागीर सामकी रिक्वेस्ट करून रावली सो फ्रेंड्स पावले आमी स्टुडियोन आनी आतां हांगा म्हणून बंद करतले रोखडें ऑलरेडी लेट जाला आनी भुरगीं तर रावली आयज फूल डे आमी बरें मातशें भोंवली इतले 2 दीस 2 हाफ डे आशिल्ले आनी एक रात म्हाका रावपाक मेळ्ळें सो चलात तर हांगाच व्हिडिओ एंड करता हांव मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले बाय